पळय हो एकलो टायट जावन पळय काय म्हणून न्हिदला तो आनी खंय न्हिदला तो पळय. हे आतां म्हापसा मुन्सिपाल्टी त्या सायडीक हय पळय हे आतां बेबदे आतां अशें जालें आमच्या म्हापशान आतां. अरे उठो उठो उधर से उठो, दारू पी के इधर सोया है आणि वैलन पळय मस्ती पळय. हाँ अभी क्या बात है, मेरे को पूछता है तुम? हाँ मेरे को पूछता है? हाँ इधर सोने का जगह है? हाँ क्या सोने मैं मानता हूँ आपकी बात। दारू पिया है तुम? हाँ पिया हूँ। तो बाद में इधर क्यों सोया है? हाँ ये जगह है, घर है तुम्हारा है? वैलन मस्ती हाँ म्हणटा. अभी जाओ इधर से जाओ जाओ. हे आतां म्हापसा मुन्सिपाल्टी सायडीक आतां हेका कितलो जाला हांगाच आहा. म्हाका एकल्यान फोन केलो तेन्ना हांव हांगा पावलो आनी न्हिदला बी खंय पळय. हे जे आहा हेजेर हांवें व्हिडियो केल्लो की हें ओपन आहा म्हणून, हांगा हें गटर ओपन आहा, हांगा फातरी ना गटराचेर म्हणून हेजेर फाटल्या दिसांनी व्हिडियो केल्लो हांवें पावसान. आनी उदीक भरता हांगासर आनी कळना म्हणून कित्याक हे जे हांगा PWDचे चेंबर आहा तितून थोडें थोडें उदीक भायर येता आनी तें हांगा येवन भरता. फाटल्या फावटी हांगा एक चेवडो पडलें स्कुलाचें पावसान उदीक इतलें भरलेलें हांगासर. ते भितर पडले तेन्ना व्हिडियो केलो हांवें कित्याक लोकांक कळना नासलें आनी हांगा झाडां वाडलेलीं आनी तितूनय झाडां वाडलेलीं ताका लागून कळना नासलें तें ओपन आहा म्हणून, तें ओपन गटर म्हणून तें. मागीर तेंच्यांनी बरें साफ केलें. हांव समज हेजेर फातरी घालतलें, फातरी घालूंक ना. हे पळय हें घातलां पळय, हे पळय हेजें घातलां ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचें हाडून हेजेर घातलां. म्हणजे आमकां आतां म्हापशाची परिस्थिती कितें जाल्या आमची पळय. गटर ओपन आहात, गटर ओपन जे फातरी घालचे म्हणून हांगासर जे आतां ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान जे रस्त्यार घालतात बॅरिकेड, ते बॅरिकेड हांगा घालून घातलेले आहा. आनी ह्या बॅरिकेडाचेर हो बेबदो न्हिदला. काल थोडे ते आहात ते सगळे लावारीस ते व्हाळान न्हातात त्या घाणीच्या उदकान आनी हो हांगा न्हिदला आनी क्या काय म्हाका म्हणटा कितें. हां ही जाली आमची परिस्थिती म्हापशाची. वयता थंयसर रस्ते सारके ना आनी असले लोक इतले जाल्लेले आहात. ती झोपडपट्टी परती येयली आनी तितून ते व्हाळान न्हांवपाक परते स्टार्ट जाले. आतां डिसेंबर जात्रा येतली, न्यू इयर आतां कितलेच लोक आतां येतले सगळे भायले लोक म्हापशान आतां धंदो करपाक सगळे हांगा येतले कितें. आनी आतां पळय तेजे कितले लोक जाता तेजेर कोणाचोच कंट्रोल ना. आनी तशेंच ते काल ते PWDचे धाकणे काडून व्हेला, चोरून व्हेला चोरांनी. ते सकाळीं फुडें भोंवतात ते आनी ते ओपन तांकां कोणाचे जिवाचें पडलें ना. ओपन जालें म्हणजे व्हिडियो केल्लो हांवें. राती PWDन फातरी घातल्यात तेंचेरूय कोणाचें हें नासता, लक्ष नासता. ते सकाळीं फुडें साडे तिनांक भायर सरतात. ते 3:30 भायर कोणाचें कितें उखलतात, कितें मेळटा तें उखलतात घेवन वयतात. चले जाओ रे. हे केबल जाल्यार रस्त्या भर केबल पडलेले आहा तेजेरूय कोणा लक्ष ना. तशेंच गटरांचें लक्ष ना, गटराची फातरी ना. आनी हाडून हें घातलेलें आहा हेजे ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचें जे रस्त्यार येतात ते हाडून हेजेर घातला ह्यो फातरी घालचे पडटा म्हणून. आनी असले बेबदे हे बेबद्यांचेर मातशें लक्ष दिया. खूब कडेन जालें आतां म्हापशान आतां भरपूर जाल्लेलें आहा. आतां बस स्टँडाचेर वयशीत जाल्यार सगळे बेबदेच दिसतात. थंय ओपनली पडले आसतात. त्या दिसा तो एकलो बेबदो बशीच्या फाटल्यान न्हिदलेलो, टायराच्या फाटल्यान न्हिदलेलो कितें. आनी हो दुसरो बेबदो हांगा पडलेलो पळय. आतां तो कितें हे पळय बाटली काडल्या तेणी हातीन पळय. आतां पळय तेणें ते बियरची बाटली काडली आनी पोटान घातल्या. पळय पळय हय क्या करताय, मुत्ता पळय तो बाटलेन. हट जा इधर से. तो बाटलेन आतां मुत्ता. चल इधर से. ये क्या है करताय तुम, ये क्या करताय. आतां हो बाटलेन मुत्ता पळय. आतां हो घाटी आतां हो पळय तो आतां बाटली घेतल्या बियरची बाटली आनी बाटलेन मुत्ता तो आतां भर रस्त्याचेर. आं हे आतां बेबदे अशें जाल्लेले आहा तेंचेर कंट्रोल नासता. सोरो पिवन हेजेर कितें तर करूंक जाय ह्या लोकांक. पळय आतां कसो तो आतां मुत्ता तो आतां. थंयसर आतां लोक आहा, सिग्नलार लोक रावलेले आहा.